आतां SIR म्हणल्यार स्पेशल इंटेन्सीव रिविजन आमचो इलेक्ट्रल रोलाचो चालू आसा गोंयांत आनी थिंगा म्हाका भरपूर लोकांचे कंप्लेंट आयले सांगपाक सर आमची फूल फॅमिलीचें नांव ना इलेक्ट्रल रोलाचेर आनी आमी आसात थिंगा रावतात आमी पूण आमचें नांव सडनली डिसॅपियर जालें आनी फायनल रोलाचेर ना फायनल म्हूण ड्राफ्ट रोलाचेर ना सो हांवें मागीर कितें केलां आमचे पक्षांनी आमकां एक व्यू एन्युमरेशन फॉर्म डिटेल्स म्हूण आमकां दिला पार्ट बाय पार्ट आतां तेजेर लायक पार्ट नंबर 1 पार्ट नंबर 2 सगळें आसा सो पर बूथ सो हांवें कितें केलां तेगे पार्ट काडला आनी हांवें पळयलां की तेगे फॅमिलीचें नांव दाखयलां एज अनट्रेसेबल एबसंट एक गोंयांत रावतात एक गांवांत रावतात घरांत आसतात केन्ना बाजारांत गेले जाल्यार नाजाल्यार तो पासून एडवोकेट तो वयता भायर कोर्टांत वयता म्हूण फॅमिली आसता पूण तांकां दाखयलां अनट्रेसेबल ऑर एबसंट म्हूण मागीर हांवें ताका विचारलां आनी कोण म्हाका दिसता तेंचे सोयरो म्हूण ते खरे सोयरे आशिल्ले हांवें विचारलां आनी हे पासून अनट्रेसेबल एबसंट म्हूण दाखयलां हे म्हणलां कितें ती बायल शॉपाचेर बसता तिगे नांव कितें कोन्न एबसंट दाखयतलें म्हणलो BLOन कसली चूक केल्या हांव नेणा कित्याक केला BLOन कबूल 3-4 पाटी वचपाक आनी तूं म्हणटा म्हाका सांगूं सोदता की BLOक खबर ना गांवांत कोण आसा आनी कोण ना तो सो कितें कोन्न ही चूक जाली ती हांव नेणा म्हूण हांव आतां हें ब्लेम गेम न्ही ही फकत लोकांक एक एडवायस दिवपाक पयलीं कळोंक जाय हे असले एन्युमरेशन फॉर्म डिटेल्स म्हूण आसा तूं फूल रोल पळोवपाक गेले जाल्यार तुजें नांव ना जाल्यार तुका शॉक येतलें की तुजें नांव ना आतां हे लिस्ट कितें हे लिस्टाचेर कोणाचें नांव आतां डिलीट करपाक तयार जालें कायद्या प्रमाणे हे लोकांक नोटीस पासून दिवपा जाय बेश्टे कोण मेलो म्हूण तुजें तेगे नांव भायर उडोवपाक जायना डॉक्युमेंट आसपाक जाय मेलो म्हूण डेथ सर्टिफिकेट कितें आसूंक जाय नाजाल्यार बेश्टे कोणा मारून अशें करून डेथ म्हूण आनी ताका भायर रोलाचो काडूंक जायना कित्याक हांवें आयकला पासून एक मुंबय गेल्लो ट्रिटमेंटाक गेल्लो ह्या सायडीन डेड म्हणलो ताका तो आयलो ताका शॉक आयले सो आतां हे फॉर्मा प्रमाणे कितें आसात एक अनट्रेसेबल एबसंट म्हूण आसा म्हणून तूं ना थिंगा दुसरो EF रिफ्यूज्ड एन्युमरेशन फॉर्म रिफ्यूज केला म्हणल्यार तुका नाका आनी वोटींग लिस्टार कित्याक आयदर तुवें पुर्तुगेज पासपोर्ट घेयलो ओ तुगे आनी खंय आसा ओ तूं गांव सोडून वयता आनी तुका नाका ओ दुसरे स्टेटीन खंय तुगे रेजिस्ट्रेशन आहा मागीर आनीक आहा डेथ म्हणल्यार मेलो म्हूण परमनंटली शिफ्टेड म्हणून हिंगसून तूं भायर गेलो आनी दुसरे जाग्यार गेलो सो हे मोस्टली हे आसात आनी मागीर एज हे प्रमाणे तुवें पळोवपा जाय तुगे नांव मेन लिस्टार ना जाल्यार हेजेर पळोवपाचें म्हूण हांव एक रिवर्स सांगता तुका हें लिस्ट पळयल्यार कितें हें शॉर्ट तूं कितलीं पानां पळयतलो 30-40 पानांचे रोल पळयतलो हें पळयल्यार तुका रोखडें कळटलें तुजें नांव एक्सक्लुडींग लिस्ट आहात जाल्यार म्हणून तुजें नांव डिलीट करपाक पावलें जाल्यार सो तेन्ना तुमी रोखडें ऑब्जेक्शन काडपाचें आनी एक सांगता हांव तुमकां कोणागें नांव रॉंगली एक्सक्लूड केलें जाल्यार अशें करून तुजे पासून तांकां कोर्टां व्हरोंक जाता अपील सगळें सोड पूण तेंचें कोर्टां वचूंक जाता आनी कॉम्पन्सेशन मागूंक जाता हें रॉंग तुज फाटल्यान आनी सुप्रीम कोर्ट कितले पाटी सांगता नोटीस काड नोटीस दी लोकांक सो आतां अशें करून प्रोसिजर सामको फॉलो करना जाल्यार आनी फाटल्या दारान तुजें नांव डिलीट केलें लुकसाण तुका जातलें देखून तुज्यान पासून कोर्टां व्हरोंक जाता तांकां म्हूण ते कोर्टां मागीर पळोवया पयलीं तुजें नांव मातशें पळयात आमचे आल्दोनचे सगळे आमचे BLA अपॉयंट केल्या सगळे बुथान हे BLA इज नॉट बूथ आमचे बूथ वर्कर न्ही हे BLA बूथ लेवल एजंट कित्याक हे कम्युनिकेट करतात विथ इलेक्शन कमिशन विथ द BLOs सो तुमी तुमगे बूथ मेंबराक विचारूंक जातात नाजाल्यार आमगे BLA विचारूंक जाता नाजाल्यार तुमगे BLO कोण आहा तो ताका दवरात तुमी आनी चॅक करात तुमगे नांव आसात ओ ना जाल्यार आनी असले लिस्ट हांव मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी हांव सर्क्युलेट करूं वयतलो सगळे तुमी पळयात
तुमगे नांव हे लिस्टार आहा जाल्यार मग तुमगे डेंजर झोनाचे आहात. हें सामकें आहा जाल्यार तुमी मानून घेतात जाल्यार मागीर आनी कांय करपाचें ना. तुमकां हें तूं मानून घेयनात जाल्यार मागीर तुमी मातशें ऑब्जेक्शन बेगीन काडात. मागीर फायनल रोल जानेरां येता तेन्ना 31 तारखेर फायनल रोल येवपा आहा. तेन्ना तुमी मागीर फायनल रोलाक पळोवया तुमगे नांव आसा आनी ना. बेगीन पळोवपा जाय कित्याक तुका टायम लिमीट आहा मागीर अपील घालपाक 15 दीस कितें आहात तशें. तें रोखडें बेगीन करपाचें. कितें प्रॉब्लम जाल्यार तुमी हांव म्हणटा म्हजे कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांक म्हाका सांगता म्हाका कॉन्टेक्ट करात. दुसरे कॉन्स्टिट्युएन्सी तुमचे लोकां पासून तुमगे लोकांक कोणाक तुमगे कॉन्फिडन्स आहा तें तांकां कॉन्टेक्ट करात. आनी नाजाल्यार कोणा कॉन्टेक्ट ना जाल्यार BLOक कॉन्टेक्ट करात. नाजाल्यार आमचे काँग्रेस पक्ष सद्या आहा तुमकां आदार दिवपाक. आमचे काँग्रेस पक्षाचे कोणा आहा थिंगा तांकां मेळात तुमी आनी ते पासून आदार दितले तुमकां. देव बरें करूं.